तेंचे खूब जाण गेले सोदले तितले तेन्ना आमी सांगताले तेंचे आयकुना तेन्ना तेमी आमी सायडीक सरले आनी तेन्नाच्यान ते कितें म्हणटाले पळय फॉर मी मोर दॅन पॉलिटिक्स इज पर्सनल रिलेशनशीप आनी जो मनीस वार्शीक लोकांचे मदीं काम केला म्हाजेर तें हें जाल्लें एलिगेशन की फ्लोरियानो फेर्नांडीस तो मनीस 20 लोकां मदीं काम केला आतां असो न्ही कितलीं वर्सां जाली बाबडो जग मारीत आसा तरी ताका कोणाची लायटी कोणाचे गटर बिटर करता तो सो त्या मनशाक कित्याक सपोर्ट करप न्ही आतां म्हाका एक सांग तो मनीस बरो आशिल्लो काम बरो करतालो आतां आमकां बीजेपीक उडोवपा जाय आशिल्लें झेडपी इलेक्शनाक आमकां बीजेपीक उडोवपा जाय आशिल्लें आमचो मेन टार्गेट बीजेपीक उडोवपा आशिल्लो सो हांवें तें केलो हांवें झेडपी कॅन्डिडेट इलेक्शनाक बीजेपीक उडयलो क्लियर कट आयज तुका ओपनली सांगता हांवें उडयलो आतां गरम सांगली करपा आसा सो तुकाय दिसता एलायन्स जावपाक जाय लोकांचो प्रसाद घेवन लोक कनेक्टाचे थ्रू देवाचो प्रसाद घेतलो तुज्यान पूण तेज्या पयलीं देवाच्या देव म्हाका 1-2 मतां मारतलो पूण लोक सद्या आवय बापूय आनी लोक हो इम्पॉर्टंट मागीर देवाचो सो तेंच्यांनी जर तुका बीजेपी पार्टी जॉइन जावपाक सपोर्ट करता जाल्यार बीजेपी पार्टी जॉइन जावपाक लोक जे सांगतले लोक सांगता बीजेपी जॉइन जावपाक लोक जे सांगतले ते हांव No, but stay. लोक जे सांगतलो ते हांव करतलो तो लोक सांगता बीजेपी जॉइन जाता लोक जे सांगतले ते पुणे फ्युचर प्लॅन्स ते फ्युचर प्लॅन्स लेट पीपल डिसाइड वॉट आनी गोष्ट म्हणजे आता आनी कितें काय जालें आसा ते सगळ्यात पण न्यू पार्टी क्रिएट करपाची ट्रेनिंग आनी कितल्यो पार्ट्यो येत्यो आमकां जाय गोंयकार सांबाळटा त्यो कश्यो येता सांगू ते बेंगलोर कंपनी येता पळय विप्रो सगळ्यो तशें तूं हांगा सगळ्यो पार्टी ऑर्गनायज घालपाक गोयकार समज दोन पार्टी एक आरजी ती गोयकार पण आणि गोवा फॉरवर्ड ही रिजनल पार्टी जी एव्हिडन्स इज की बाबा गोयकार both parties are doing good. I appreciate both the parties for taking up issues of Goa. बरें काम केलां तो बाब मनोज जावं तो बाब विजय जावं both are doing extremely good. कळ्ळें तुका बट म्हाजें म्हणणें कितें आतां वोट फोडून फायदो ना अलायन्स जावन कितें आसा तें बरेपणान एक ओके थँक्यू हें पळय घे